तुका आमी आमकां सांबाळून घेता. तुजी उपस्थिती हांगासर आसा म्हणलें आमी जाणाव सोम्या. तुज्या वागदांत आनी आमच्या आराधनांत तूं वस्ती करताय. पवित्रज्ञा तुका स्वागत आमी म्हणून आनी तुका स्वागत आमी म्हणून ते रावता आनी तुका तो गौरव असो स्थान हांगासर दिते रावता. आमचें काळीज ते तुका समर्पिते रावता. जिवें बलिदान जावं तुका सोम्या. आमचें मौन आमचें तत्रेक सकट तुज्या नदीन आमी करता. आमचे लागीं तूं उलय कितें आरंभ केलाय तें मुखारसून व्हरूंक तुका अवकाश कर दिवंक आमी आशेता सोम्या. प्रिन्स आमचो कधी एक आमचें सर्वस्व तूं जावन आसाय देखून तुका आमी मान करता आनी तुका महिमा जावं. जेजू आमच्या ह्या सभेंत ते दिसून येवचें आसा म्हणलें दिसून येवचें. पवित्रत्व आसा म्हणलें दिसून येवचें. बापाचे ते आशिर्वाद हांगासर आसा म्हणलें दिसून येवचें. सगळ्यांक तें भोगोवन दी. हेरांक बी भोगोवन दी मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन आमेन. हालेलुया. मस्त संती देवाचो म्हजे लागीं उलोवन आसा आनी ते कितें देव आशेता तें आयच्या दिसाक देव आमचे कडेन उलोवंक तें आमी उक्ती करून दवरल्या काळजांत एकल्यान. सो एक आराधन करते आसतना हांव कम्युनिटीक पयलें गॉड बिगन टू स्पीक टू मी आनी हांवें थंयसर बरयलें तें मिस करूंक नाका. म्हणजे संदेश दिल्लो देवान तोय देवान असो दिल्लो तेंय मिस करूंक नाका. सो कशें देव आमकां चलयता तशें देवाचेर आमी राखून रावचें. ओके. मायंड वील बी प्रिचींग एंड टिचींग बोथ कंबायन टुगेदर. सो मी कितें सांगूंक लागलो तर एक तुजेर रोंदून आसा. तुजेर रोंदून आसा. कितें तुजेर रोंदून आसा. ही सभा कशी जाता मुखार ह्या सभेंत देवाचें प्रेझन्स कितलें तूं आसा करूंक आशेताय आनी कितें तूं करताय ताचेर रोंदून आसा. मुखलें तुजे सभेचे ह्या आमच्या जिविताचें आमच्या सभेंत देवाच्या आत्म्याचें काम. ओके. सो प्लीज तो आमच्या सगळ्यांचें गमन हांगासर आसूं. ओके. आमकां सगळ्यांक डिफरंट वेस आसात. देवान आमकां कशें केलां त्या रितीन आमी उतार हाडटा. ओके. देवान उलयत आसतना आमचे कान देवाच्या ताळ्याक उक्ते आसा जाय. आमचे कान आनी कान उक्ते आसा जाय. काळी समर्पीत आसा जाय. तेज्या मात देव काम करता. अदरवायज आमचे येताव आनी सत्ताव तशें जावचें नाका. देखून गमन आसूं न्ही देवाच्या ताळ्याचेर. ओके. देवाच्या ताळ्याचेर पवित्रत्म्या तूं कितें सांगूंक आशेताय तें म्हाका तूं सांग. पवित्रत्म्या तूं कितें करूंक आशेताय ताका हांव अधीन जाता. तूं तें कर. तुजें काम जाय तुजी प्रसन्नता जाय तुजी उपस्थिती जाय तुवें आमकां मुखार व्हरा जाय. तुवें आमकां वाडय जाय. तुजी अद्भुतां पळोवंक जाय तुजी महिमा आमकां पळोवंक जाय ती आमच्या एकल्याची आशा राय पळय न्हू. ओके. सो दाविदाच्या मुखार हांगा बसून आसतना देवान म्हज्या काळजांत गेलें आनी वर्शीप करता आसतना हांव कालच सांगलें म्हाका कळीत आसलें आयच्या दिसा देव बोळान पवित्रत्म्यान ते चलयता आराधन आनी थंयसर काम करता म्हूण सांगून. ओके. आमी म्हणयात की आमी प्रयत्न केल्यार इंटेन्शनल जाल्यार आमी करता म्हूण सांगल्यार आमी खंयचेच पळय नासतना ताका फावो तें आराधन आमी करूंक आमी मुखार सरल्यार देव थंयसर येता आनी काम करता. ओके. एक उतार ताणें तें कोट करून हांव दाविदान म्हणचें. दावीद ताचें सिच्युएशन जर एक फावटी तो बदलिता एटमॉस्फियर इट चेंजीस. हाव कित्याक म्हळ्यार ताचें सिच्युएशन तो देवाच्या प्रेझन्साक तो घडसून घेता. Why are you downcast, O my soul? Psalm 42:11 ते सांगता. Why are you downcast, O my soul? Rise up within me and bless His name. I will yet praise Him. म्हटला Psalm 42:11 verse 11. मुझे भितर 42 verse 11 मुझे भितर कित्याक तूं तगसून गेलाय म्हज्या आत्म्या. Why are you downcast, O my soul? Why are you disquieted within me? तूं कित्याक वगेस रावलाय. तूं कित्याक तगसलाय. तूं कित्याक कंतिश्ट जालाय. कंतिश्ट जालाय. कित्याक तूं तगसलाय. कित्याक तूं वगेत आसाय. होप इन गॉड. देवातय तुजो भरवसो आसूं. तुजी दिश्ट उबार तुज्या सिच्युएशनाक पळय नाका. तुजें सिच्युएशन देखून देवान बसून आसतना म्हजे कडेन म्हळें यू आर रेस्पॉन्सिबल. टेल द चर्च यू आर रेस्पॉन्सिबल.
for what happens. If you want my presence, म्हज्या presence हांगा सर जायचें जाल्यार तुवें तशें करी जाय. Rise up within me. अज्ञात सांग तुज्या आनी तुवें तें बदलूंक जाय. You are the one who is able to change the situation. देवान तुका आनी म्हाका आपयलां बदलावण हाडूंक आमच्या उतरां वरवीं. ओके, म्हणजे मेसेज पोरच्या संडे ती कनेक्ट करना व्हरता पार्ट 3 म्हणून सांगेत डिक्लेरेशन ऑफ फेथ. डिक्लेरेशन ऑफ फेथ. आम्ही उलयल्ले वरवीं आमचे सन्निवेशां बदलतात, आमचें वातावरण बदलतात, अजापां जातात, अजापांचें तें एटमॉस्फियर आमी आशा करता. आमी मागणी करता आसतना एटमॉस्फियर आमी बदलता. आमी आराधना करच्या रितींत आमी एटमॉस्फियर बदलता. जर आमी फकत एक कंदार गायता जाल्यार थंयसर कितें जायना. पूण कितें जाता तें भावार्थान तें उतरान ती भावार्थान ती मुखार येतात. आराधना काळजान तावन ते येतात, उमाळून ते येतात, ते दिवंक आमी शकता. ते करता आसतना ते जाल्यार देवाक आमी अवकाश करता. देव आमकां पळयता, देव आमचे काळीज पळयता, आमची आशा पळयता, आमची स्तुती पळयता, आमचे पॉस्चर पळयता आनी देव थंयसर काम करता. दॅट इज द थिंग आमी करूंक जाय. आमी करूंक जाय. Psalm 45 verse 1. Psalm 45 verse 1. My heart कितें जालें म्हणटा? My heart is overflowing with a good theme. I recite my composition concerning the king. My tongue is the pen of a ready writer. My tongue is the pen of a ready writer. म्हणजे तो सबारपटे ऐकला, परत ऐकत असताना देव आमचे ते कितें पडी करून दी देवा सोद. आराधना घेत असताना आमी ते करता जाल्यार आमी ते करता जाल्यार ह्या किर्तनांत मुखार थंयसर परत सांगते आसा परतून तो मुखल्या वचनांत हांव चिंता 10व्या वचनांत बी नाही. This is not the Psalm, the 58, Psalm 58, doesn't matter. ते वचनाक तो थंयसर सांगता, किर्तनकार सांगता, I will awaken the dawn. हांव सकाळीं जागयता म्हणटा तो. कोणे जागोवचें? किर्तनकारान. ताणें तुवें म्हज्या आराधनान, म्हज्या स्तुतेच्या शब्दान तें ताका जागोवचें जावन आसा. आमचें एटमॉस्फियर आमी बदलीचें जाल्यार आमी भावार्थान कंतार गावंक आसा, भावार्थान आमी उलोवंक आसा. ओके, सो तशें आमी करता आसतना देव थंयसर काम करूंक एक परिसर वातावरण आमी ताका रचून दिता. आमी म्हणयात की आमी करता म्हणयात की आमच्या काळजांत हांव ताका सांगेत की देवा तूं कितें उलयताय तें हांव करूंक आशेता. देवा तूं कितें आमकां सांगताय समाजान तें करूंक हांव आशेता. So I saw म्हणजे actually संदेशाचं टायटल जावन आसा From hearing to seeing the fulfillment. ऐकल्लें ताम पळोवचें आमी जावचे खातीर. देवाचें उतर ऐकल्लें तें नीज जातलें पळोवचे खातीर. ऐकल्लें तें नीज जावचे खातीर. ऐकल्यार मात्र पावना. देवाच्या ताम ऐकल्लें पावना, प्रवाद आयिल्लें पावना, आत्म्यान बरोवन तें सांगिल्लें तें पावना. पूण तें नीज जावचें हांवें पळोवचें कशें, नीज जावचें पळोवचें कशें. परचें आयकताना कितले जाणांक देव उलयलो. ताका वयलें की एकल्या कडेन मात दोन ते 4 जाणां 5 जाणां मात. तसो अर्थ हांवें सांगिल्लें सवाल आयकोना म्हणून. कितल्या जाणां कडेन देव परच्या आयतारा दीस उलयलो. हात वयर तेगेत की हालेलुया हालेलुया. कितल्या जाणांक सगळे कितल्या जाणांक पर्सनल प्रॉफेसी मेळ्ळे. सभेंत जावन या हांगासर मागता आसतना जावन पर्सनल प्रॉफेसी प्रवादान कितल्या जाणांक मेळ्ळे. हात वयर तेगेत की परतून हांवें विचारलें कितल्या जाणांक प्रवादान मेळ्ळे. रायट, हालेलुया.
हालेलुया म्हणत की आय वॉन्ट टू से दिस हे सगळें तें नीज जावचे खातीर तुमचे सांगता हांव रावता बसात बस दिवन मागण्यात उपवास कर सांगता फास्टिंग कर प्रेयर कर तुमचे सांगता हे नीज जावचे खातीर हांव तुमचे सांगता आसा हालेलुया पूण तें जायच जावचे खातीर तें फकत प्रवादन आयिल्ले तक्षण तें नीज जायना कितले जाणांक गप आसा कितले जाणांक गप आसा प्रवादन आयिल्ले तक्षण हांव मस्तो व्हड कथे म्हणून कोणेय चिंतूंक नजो देव दाखोवन दिता तुका कितें करूंक आशेता कितें करूंक तो सत्ता तुजे थंय तूं सोन दिशी जाल्यार तर कितें करिले तुवें सोन दिजे तशें करूंक त्या खातीर मागजे ओके हालेलुया Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. जेजू ख्रिस्त तो काल आज फाल्यां सदां सर्वदा एकच तो जावन आसा एकच तो जावन आसा पवित्र आत्मा एकच तो जावन आसा पवित्र आत्मा काम करचो तो जावन आसा आनी हांगासर तो आसा वरच्या आयतारा मात्र न्ही आज हांगासर तो आसा तुजें काळीज पळयता तुका आपणूक आशेता पूण तुजें तावन तें प्रतिक्रिया तुजें तावन तें रेस्पॉन्स तुजें तावन तें समर्पण तें आसता आसतना हर एक फावटी देवाचो आत्मा तुका आपडटा काम करता आनी तेंच आमकां जायचें ही सभा आसले बरी उरची ना तें कित्याक सांगता न्ही म्हळ्यार हांव इट इज देव म्हजे कडेन उलयलां आमकां सांगतें आसा कितें डिक्लरेशन ऑफ फेथ देव कितें सांगलें ताचे सांगता आमी ओपन तें आमी उलयत आसतना तें तशें जाता तुजे वयर मरणाची सतत ती काम करूंक सच्ची ना ती We stand with you. We stand with you to see the prophecy fulfilled. We stand with you to see the prophecy fulfilled. तर एकल्या कोणाक ती prophecy आयल्यात तांचे सांगता आमी रावता तांचे सांगता आमी रावता सभा जावन आमी पळयतले तें फुलफील जावचें पूण समर्पण केल्या शिवाय कांयच जायना त्या घडये संतोष पावून म्हाका व्हडल्या प्रॉफेसी दिली सगळ्यांक सांगचे खातीर न्ही तें सांगचे खातीर न्ही तें पूण तें देवाचो आशिल्लो वस्त वेच्या खातीर सो आयचो म्हजो संदेश चड आनी चड त्या विशयांत देवाचो आत्मा कितें सांगूंक आशिल्लो ताका म्हजी जीब ओपसून हांव सांगूंक प्रयत्न कशें तें हियरींग हाऊ वी कॅन ट्रान्सलेट दॅट इनटू सीइंग आमी तें पळोवचें रूप पळोवचें सच जावचें पळोवचें देवाची न्हंय वाडची ती पळोवची ह्या सभेंत हालेलुया हालेलुया आयच्या आराधनाच्या वेळाचेर कालच्या दिसात मस्त देव काम करते आसा पूण तें कितें आदल्या आयतारा आमकां उतर आयलें कितें द पाथ ऑफ द रायचस इज लायक द शायनींग सन त्या दनपराच्या सुर्या बरी ते कशें वेता की एक इल्लें वेता की तशें जावचें आमकां पळोवंक जायचें आमी बावडटान तें आशोवंक जायचें तर एका दिसा सकाळीं हांगासर आराधना घेत आसतना एकल्यान तें चिंतूंक जायचें देवा आज परच्या आयताराच्या की चड व्हडच्या रितीन फाटल्या दोन या 3 दीस मस्त डिस्करेजमेंटान हांव वचून आसो देवाचें व्हडलें उतार आयल्या उपरांत म्हणजे ते सांगूंक दुसऱ्यांक सांगूंक थोडे फावटी सकना आमी तसलें एक वेत आसतना पूण म्हजें चॉयस तुजें चॉयस हांवें सांगलें अशें बसोवंक नाका म्हाका हांगा तो म्हाका उठोवंक जायचें देवाचें उतार आसा आनी आशांत पळोवन हांवें म्हाका तें सांगूंक सुरू केलें हांवें म्हाका सांगूंक सुरू केलें म्हाका उडासा काडलो बसून हांव बरोवंक सुरू केलें म्हजी जर्नी आय बिगॅन टू रायट माय जर्नी ऑफ मिनिस्ट्री देवान म्हाका आपयलें त्या सुरवेत हांव खंयचे सगळे मेटांनी देवान म्हाका आपोवन व्हेलें खंयची ती बसावणी ताणें दिली खंयची प्रवादनां दिली ती पुरा हांवें बरयली म्हजें पोटणें म्हजें उठणें हर एक हांव बरोवंक सुरू केलो आनी तातूंत देवान म्हाका थोडे कडेन दाखोवन दिलें मायलस्टोन्स ते मायलस्टोन्स थंयसर देवान स्वस्त म्हाका सांगलेलें तें मस्तपटी आमी फाटले ते जाणां आमी बावडटान संतोशान घेता नाचता बरयता आमी तें नीज फाटचे ना आमचेच विशयान देवान सांगचें गिद्योनाक देवान सांगलें
देवान अंजाक धाडलें कितें सांगलें बळिश्ट झुजाऱ्या म्हणून तो उलयता. God looked at you and said something to you. You yourself didn't see that way, did you? आम्ही मुस्तफोटी आमकांच त्या रितीन पळयना, देवान पळोवच्या रितीन. देव पळयता तुज्या आपोवण्याक सरी जावन तुका तो आपयता आनी तो सांगता तुका हांव अशें पळयता, तुका हांव अशें पळोवंक अशें तुवें अशें जावचें हांव पळयता आनी तें जाता म्हणसर हांव सोडटना. फुडें लेखोता रायलें आमकां आराधनाच्या वेळाचेर. हालेलुया. Vance was quoting a scripture without giving the reference. Jacob Avishant. आणि ते आसा Genesis chapter 28 verse 15. एक घडी वाचया कितें. Then let us go to the structured message of mine. ते सांगता, behold, I am with you and will keep you in all places wherever you go. तू खंयसर वताय गे थंयसर हांव तुज्या सांगाता आसतलो, हांव तुज्या सांगाता आसतलो, तुका सांबाळटलो. आय विल कीप यू, तुका सांबाळटलो हांव तुका. आनी कितें करतलो? आय विल ब्रिंग यू अगेन इन टू दीस लँड. हे तुका बासांना दिल्लें, तुज्या बापायक हांवें दिल्लें, इस्रायलाक दिल्लें, हांवें तें दिल्लें सोल्ल्याच्या ह्या जाग्याक तुका परत हांव फाटीं हाडटलो. हालेलुया. मागीर कितें सांगता? For I will not leave you until I have done that which I have spoken of you, spoken concerning you. तुझे विषयात हांवें सांगिल्लें तें एक सतला पडनातलें बरी. तर एक तें हांव ज्या एक हाडटा पर्यंत तुका हांव सोडचो ना. I will not leave you. तुका सोडचो ना. हालेलुया. तर एक प्रवाद घेतलो, हर एक तें उतार घेतलो. परच्या आयतारा जमयत त्या पयल्या आसलो जमयत उडास दवर. तेंच उतार तुका देव सांगता. I will not leave you till I have fulfilled all that I spoke concerning you. तुज्या विशयान हांवें कितें सगळें सांगलां की तसो म्हाका उडास आसा म्हणटा सगळें. ताका म्हाका तसो उडास आसा हांव विसरूंक ना. तूं विसरताय थोडे फावटी, तूं थोडे फावटी दुबाव करताय, तूं चिंताय म्हजे वरवीं जालें, हांव चल्लोलो, हांव पडलो, हांव पडली, म्हजे वरवीं मोठें हें जालें. पूण देव सांगता हांवें सगळें पळोवन तें पुरो पळोवन पयल्याच सांगिल्लें हांवें. पयलें सांगिल्लें. तूं पडटना पळोवन सांगिल्लें न्ही. तूं पडच्या पयलेंच तूं पडटाय म्हूण कळीत आसून हांवें तुका सांगिल्लें हांव तुका सोडचो ना, हांव तुका सोडचो ना. तुजे विशयांत हांवें कितें सगळें उलयलां गे तें हांव करूनच संपयतलो. हालेलुया. हालेलुया. तर देखून तें आमी उडासा करीत. तुजेर आनी म्हजेर वंदन आसा म्हळ्यार देव उलयलो आमचे कडेन. तुजेर आनी म्हजेर वंदन आसा. आमी तें उडास करता जाल्यार, आमी तें चॉयस करता जाल्यार, आमी ती विंचवणी करता जाल्यार त्या दर्याक बदलूंक आमी शकतले. दुस्मनाच्या प्रेज गॉड. अगेन कमिंग बॅक टू वर्शिप. दुस्मनाचे सर्व ते उलोवणें बंद करतलो. वॉज इट अ प्रॉफेटिक वर्शिप? हालेलुया. जर आमचे कान उरते आसा जाल्यार आत्म्याच्या त्या ताळ्याक आमी ते उलयत आसतना, आमी ते स्तुती दीत आसतना, आमी त्या महिमेवंताक ताच्या महिमेक सरी जाल्ली स्तुती आमी दीत आसतना, आमी पळयत आसतना, कितें आमी म्हणटा तें आमी पळयत आसतना, भावार्थान आमी पळयत आसतना, ताका आमी उंच उबारत आसतना तें जाता तें. दुस्मनाचें तोंड तो दांपयता, दुस्मनाची गर्जणी तो दांपयता, दुस्मनाच्या आट्टास तो दांपयता आनी सौम्याचें जैतान तुका तो मेटयता. तुका तुजे थंय तो बदलावन हाडचो देव जाला. तुज्या सिच्युएशनांत बदलावन हाडचो देव जाला आसा. तर आमचें डिक्लरेशन मोगाचें न्हू, तें बदल जाय, आमचें बदल जाय. देवान म्हाका उडासा काडलें आनी तातूंत हांव सुटका दिली. हांगासर सांजेर हांव येता आसतना आय केम एज अ चेंज्ड पर्सन विदीन मी. इनसायड आय वॉज चेंज्ड. आय वॉज सेइंग लॉर्ड हें सभांगण तुजें तें पवित्र स्थान हें. हांगासर दुस्मनान मस्त कामां केल्यांत, पूण हांगासर दुस्मनाक आनी मुखार काम जावंक आमी सोडचें ना सभा जावं. हालेलुया. उणेंत गी आमकां
आमी म्हणयत की हर एक दुस्मनाचें काम कोणाय मुखार तो करूंक हांगासर तो पेसाडटा जाल्यार आमी ते रावयतले. ऑफकोर्स हें सभांगण आमचें परमनंट न्ही, खंयसर आमी गेल्यार आमी तसो लोक देखून त्यो वेदी आमी मोडूंक आसा. आदल्यांनी थोड्यांनी केल्लें देवाच्या उतराक सरी जायना तितलें तसलें, देवाच्या विरोध उपराचें तसलें आमी ते रावोंक आसा. चॉयस आमचें आमी सांगाचें आस्तांव तें बंद देवाच्या महिमे खातीर तें बंद. देवा म्हजे संबंध, म्हजे उतार, म्हजे चिंतना, हर एक म्हज्या काळजाची आशा, हर एक तुज्या त्या कुशेक सरी जाल्लें तें जावन मुखार वचूंक जाय. त्यो वेदी आमच्या तकलेंत आसले स्ट्रॉंग होल्ड्स ते आमी मोड घालूंक आसात. इट इज अ चॉयस. आमची ती मिसवणी आमी मुखार वरयात. आणकी मनीस मस्त बरे आसतात, सगळ्या संवसारांत आसात मस्त. थोडे फावटी देव सांगता तें तांचे सांगता ते एसोसिएट करनाका. कितले जाणां आमी करता, कितले जाणां आमी दाक्षिणाक पडटा, कितले जाणां आणकी धरून रावता. देव सांगल्या उपरांत दाखोवन दिल्या उपरांत आवर एसोसिएशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. त्या विशयान मुखार हांव सांगूंक पुरो ना जाल्यार आतां देवाच्या आत्म्यान म्हाका चलयत आसतना हांव तें सांगूंक येता. पॉयंट्स बाय पॉयंट्स तशें सांगूंक पुरो मुखार करतून. पूण हें आमचें एसोसिएशन कोणा सांगता एसोसिएशन आसा. आमकां देवान दिल्लें तें बसावणें, तुका दिल्लें तें प्रवादन, तुका दिल्लें तें बसावणें तूं कोणा सांगता घडसताय, कोणा कडेन सांगताय, तांचें काम तूं कितें आयकताय. तें सत्ता की तें उदकांत वळोन सरता की सोडून वयताय की तूं आनी एक लोकांनी तें पालवयता की तें तुज्या एसोसिएशन पळय आयकता. तें डिपेंड जाता. चॉयस तुजें. देखून देव सांगता तुजें बंधन आसा. तुका हांवें दिल्लें तें वागदान तें जारयेक येवचें कितलें म्हजें वयर बंधन आसा की हांव तें सोडना. म्हजें तावन कितेंच उणें ना, म्हजें तावन कितेंच ताका लिमिटेशन ना. देव सांगता पूण तुजें तावन आसलें तें मेळ तूं करताय की. तुका हांवें सांगलें तूं करताय की. कितें तुका मोल दिवंक आसा की तें दिताय की तूं. अदरवायज यू वील ड्रीम ओनली ऑफ ग्रेट थिंग्स. यू वील नॉट सी देम. You will not see them. देखून आमकां जाय देवान काम करचें. आयकल्लें तें नीज जावच्याक आमकां आपणावचें. तुवें बसा जाय, तुवें सांगा जाय, तुवें मागा जाय. कोणा सांगता कोण ह्या तुका दिल्ल्या त्या प्रवादनाचेर पात्यणी दवरतात. कोण तुज्या सांगता बुजाक बुज दिवन रावतात. कोण तुज्या सांगता मागतात. कोण तुका आशेतात हें जाय जाय म्हूण सांगून आनी कितेंय करूंक तयार आसात. तांचे सांगता माग. हजार जाणां कडेन फोनाचेर मागणी करन या कलेय करन प्रयोजन ना. डोंट टेक मी रॉंग. पूण तुजें तें समजचें तसलें, तुजें सांगता रावचें तसलें, तुजें सांगता मोल मानून तें पळोवंक त्याग करूंक तयार आसलें तसलें, तुजे खातीर उपवासान रावंक तयार आसलें तसलें. तें ब्रेक थ्रू येता सर. तांचे सांगता शक्य एसोसिएट विथ सच पीपल. सो वन ऑफ द थिंग्स हांव थोडे संगती सांगते आसा. आनी एक हें कितें म्हळ्यार तें पळोवचें जाय जाल्यार आयकल्लें पळयचें जाल्यार हांवें हें करीत कितें एक संगत येदोळक पास साजेतन ती लांब मस्त असो संदेश येतो तसो आसूं. वॉट इज दॅट? डिक्लेअर. Keep declaring what the Lord is saying to you. धैर्यान सांग. ते उलयते राव. तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद उलयते राव. तुज्या आत्मीक भुरग्यांचेर आशिर्वाद उलयते राव. तूं सभा पालक जाल्यार सभेच्या वयर आशिर्वाद उलयते राव. देव तुका कोणाक पुरो उडासा काडटा तांचेर तुजें आशिर्वाद उलयते राव. ताच्या मोगा मोरिफात, बोक्सांच्या मोरिफात तुका दुख येयल्यान की आशिर्वाद करते राव. दुसऱ्यांचे जिवीत नाश जावंक सोडनाका. लिडर तूं वय जाल्यार तुजें इन्फ्लुएन्स कोणाचेर आसा जाल्यार तूं करूंक शकताय, बांदूंक शकताय, सैतानाचें काम रावोवंक शकताय. डिक्लरेशन आमच्या तोंडांत
भुरग्यांचेर सभेचेर पण तशें करिले जाल्यार कितें जायचें कितें जायचें पत्नी जायची भावार्थ जायची गिळी बायपाटा करणं हर एक कोटी ते म्हणले क्षण ते जायना. You have to believe. You have to believe. He is faithful. किती आम्ही पाहतो कित्याक म्हळ्यार तो विश्वासी देव जावन आसा. विश्वासी देव जावन आसा. हांव Numbers 23:19 सांगता म्हणून चिंता. I have not got the scripture here. Numbers 23:19. तो सांगता he is not a man that he should lie. God is way, correct. 23:19. God is not a man that he should lie. देव मनीस नाही तो खोटी सांगूंक. मनीस कितें सांगतात खोटी सांगतात खोटी सांगेत. मनीस नाही तो. Neither the son of man that he should repent. बदलावन हाडूंक सांगलें उतार पाळी नासतना रावूंक. हांवें तें बेश्टें म्हणलें. हांवें तें जाल्यार चिंतूं ना म्हणटा आसतना हांवें तें इमोशनली म्हळ्यार बेश्टें सांगलें. तुवें सिरियसली घेतलें न्ही म्हणजे असं पुस्तक. पण देव तसो न्ही. Has he said? ताणें सांगलां गी आनी तो करी सुनागी तो करता. Has he spoken? Shall he not make it good? That's जाकोबाक सांगिल्लें पळय. तो संतते पर्यंत विश्वासी देव. Ageless one, faithful one. आमी तें गायलें वडो. I call out unto you again and again because you are my God. म्हजो देव विश्वासी देव. म्हजो देव उतारपाचो देव. म्हजो देव तें सांगलें कसो देव. देखून तुजेर म्हजो भरवसो. खंयचें तरी डिफिकल्ट सिच्युएशन आसा तें देव आमकां आमी हाडूंक शकता. पूण आमचें जिवीत तें सारक्या रितीन तें आसून आमी तें वता आसतना थंयसर काम जाता. सोंपपणाचें दगलबाजेचें ताचेर देवाचें नांव देवाचे आशिर्वाद येना आमी कितले मागल्यार येना. सो देखून आमचें जिवीत सौम्याच्या अधीन केल्लें जावन आमकां वचोंक जाय. आमी बायबल स्टडीन मस्त आयकलें स्वान्यंत्रणाक्षा. दुसरें मस्त आयकलें पूण स्वान्यंत्रणाक्षा त्या एका सब्जेक्टावर देव म्हजे कडेन मस्त उलयलो. आय वॉज सो ब्लेस्ड. आमकां कळीत आसा जाय. आमकां कळीत आसा जाय देव कितें दिवंक कशें येता. देव आमकां ग्रेस करूंक कशें येता आशिर्वादांनी. पूण ग्रीडान न्ही. देव नाका. आमकां देव कितलें दिवंक कशें येता तितलें आमी घेवया तितलें आमी दिवया तितलें आमी करया. पूण ताचेरच आमचो आमची दिश्ट वची नाका. आमी ब्लेस करया आमच्या भुरग्यांक आमचे शिकया. So Jesus is the same yesterday, today, forever. Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. तशें म्हणल्यार ताचेर आमचो भरवसो. ताणें म्हणलें हर एक संवसार सरासरी सगळी संवसार आकाश आनी पृथ्वी सकळ सरात तरी म्हजी उतरां ती सच्ची ना. हांवें सांगलें तें हांव तुमचें करतलो. तसो विश्वासी देव. जाकोबाचो देव म्हजो देव. अब्राहमाचो देव म्हजो देव. इजाकाचो देव म्हजो देव. मोइसेचो देव म्हजो देव. एलियाचो देव म्हजो देव. हालेलुया. नेहमायाचो देव म्हजो देव. ताचे सांगात आसलो म्हजे सांगात तो आसता. ताचें घर हांव मागतना ताका समर्पण दिता आसतना. एस्तराचो देव म्हजो देव. हांव दुकान करून उपास रावन ताच्या मुखार हांव मागणें उबारता आसतना पळोवचो देव. दुस्मनाचे सर संगती घुसपणावचो देव. हालेलुया. तर तो भावार्थ म्हजो देव म्हजे पक्षान आसा. म्हजो देव म्हजे पक्षान आसा. तें डिक्लरेशन ऑफ फेथ आमचें. तरी एका सकाळीं उठता आसतना थोडे फावटी आमकां बोगनांतले धाडा रावा वचून आरशा मुखार रावा. I suggest that because I do sometimes. I speak to myself आनी हांव सांगता कोण तूं म्हणून. तूं कोण. कित्याक तूं तसला. कित्याक तूं कंदिस्तलाय. कित्याक तूं तुका सल्लान करून घेताय. देव तुजे सांगात आसा. सीते म्हणून झुजाल्या. देव तुजे सांगात आसा. गिदेओनाक देवान सांगलें आनी तुका तेंच सांगता देव. आनी तो आसल्यावर न्ही तूं दुसरो जाता. तूं आसल्यावर न्ही तुजें डेस्टिनी चेंज जाता न्ही.
आसले वरवीं जाकोबाक देवाक सोडूना पूण जाकोबाचे ते ताचें चरित्र ताचें गूण ते बदलले ना पूण देवान ताका बदलिलो एका घडयेक आनी ताचें नांव बदलिलें आनी तो तें जालो तो देवा सांगता आनी मनशां सांगता व्हड अधिकार आसलो कित्याक म्हळ्यार देव सांगता आसल्या झुजे कितें बदलावन ताचें तें आसली देव ताचें सांगता आसलो आनी देवाक ताचें पयस करूंक तो कितेंच आशे नासलो कितेंच तो करिनासलो तशें तूं आनी हांव सोदता आसतना देवा कडेन सांगता आसतना देवा आमची जिणी तुका मेसोली जाय पब्लीक स्थानार आसतना दुसऱ्या मुखार आसता आसतना सगळे मुखार आसता आसतना मात्र न्ही संदेश दित आसतना मात्र न्ही हेरा वेळार एकलोच आसतना एकल्याच आसतना कोणी नसले जाल्यार म्हणजे सांगता देवा तुका मेसोचें तसलें जिवीत जिवंक म्हाका तुजें करपा जाय म्हाका तुजें बोळ जाय पळयता तुवें धन रावंक जाय म्हाका म्हजे पांय म्हजे हात म्हजे चिंतना म्हजे दोळे म्हजे काळीज खंय वचोंक नजो की थंयसर वचनातले बरी तूं सांबाळ आनी आरशांत पळोवन कितें सांगा जाय थंय हांव म्हजो न्हय हांव ताचो हांव ताचें स्वंत हांव ताणें रक्तान म्हाका घेतलां म्हजी कोडी कितें हांव पळयतां कित्याक पवित्रात्म्याचें टॅम्पल जावन आसा पवित्रात्म्याच्या टॅम्पलाची कशी हांव जतन घेतां तें हांवें करूंक आसा आरशांत पळोवन हांव देवाचो पूत पवित्रात्म्या म्हाका पवित्रात्म्या भितर हांव साक्ष दिता आप्पा बापा म्हणटा तसलो हांव तो जावन आसा आनी तें सांगता आसतना देव तुजें थंय काम करूंक सोदता So what you should do? You have to continue to declare. Continue to declare. वडला आमी तेंच करता हांव तें करता कम्युनिटीच्या वेळाचेर हांव पातयेतां तूं म्हजो कोण करना पातयेता एक हेनरी तूं म्हजो कोण करना जेहोवा राफा तुज्या गायांनी म्हाका गुण कसो देव म्हाका पळोवचो देव कोणें पळयनासल्यार म्हाका पळोवचो देव म्हणजे उठचें पळोवचो देव म्हणजे न्हिदचें पळोवचो देव म्हणजे पोटणें आनी उठणें पळोवचें देव म्हणजे दुख पळोवचो देव म्हणजे गंदीक पळोवचो देव क्षमा म्हणजे सांगता आसच्या देवा तूं सांगता आसता आसतना हांव पागोर उडोवंक शकता तुजें सांगता सैन्याच्या धुलींतल्यान हांव सैन्याच्या मदल्यान हांव धांवंक शकता सेवाच्या धुलींत रावंक शकता तूं म्हजें सांगता आसताय जाल्यार हांव पातयेतां तूं म्हजो गुण करना तूं आसल्यार म्हाका पुरो कच्चेंच ना असाध्य तुका आनी हांव पातयेतां तुज्या सिच्युएशनाक तूं पातयेशिल्लें आनी एक दिसा म्हणशी जाल्यार कतीन वचच्या बदलाक दुसऱ्या कडेन सांगच्या बदलाक अशें तशें म्हणजे कस्ते तशें जाता अशें जाता सांगच्या बदलाक तूं सांगशी जाल्यार देवा तुजें उतार म्हाका दिलाय तुजें प्रवादान म्हाका तुवें दिलाय म्हज्या विशयान म्हज्या कुटुंबा विशयांत तुवें सांगलाय हांव तें पातयेतां सोम्या ताचे मुखार वच आनी सांग रड ताचे मुखार एकलेंच आसतना आनी सांग देवा तूं विश्वासी देव म्हज्या जिवितांत म्हज्या घरकारा विशयान तूं कितें उलयलें भलायके विशयान कितें उलयलें म्हज्या पुता विशयान कितें उलयलें म्हज्या दुये विशयान कितें उलयलें तें हांव पातयेतां तूं सत्यवम देव हांव पातयेतां तूं सांबाळचो देव तुज्या हातांत कितें वचून दिलां तें सांबाळचो देव तूं जावन आसाय हालेलुया आमच्या भुरग्यांनी तशेंच आसाचें म्हणना संवसारी जावं कोणी संवसारी भुरगीं जाल्यात जाल्यार तशें आसाचें म्हणना आमी सांगेत कितें सांगता इसायास प्रवादिच्या ग्रंथांत अगेन द स्क्रिप्चर इज नॉट टेकन बाय मी हियर सांगता युअर चिल्ड्रन शॅल बी टॉट बाय द लॉर्ड तुजे भुरगीं सर्वस्पर्धांक शिकयतलो हालेलुया तें आमी धरून आमच्या भुरग्यांचे वयर आमी उलोवंक जाल्यार सर्वस्पर्धा धर ताका भायर वयता आसतना धर ताका सोशल मिडियाचेर आसतना धर ताका कोणी पळयनासले जाल्यार हांव पळयनासले जाल्यार म्हाका पळोवंक जायनासले बरी कंदो वयता जाल्यार तूं ताका धर ताका धरून दवर ताका तूं सांबाळ सुम्या
कित्याक तें भुरगें म्हजें भुरगें जावन आसा आनी तुवें सांगलां ताका चलयता म्हणून. Isaiah sorry 54:13. Okay, thank you. Isaiah 54:13. ते सांगता थंयसर. आणि एक स्क्रिप्चर आसा म्हणजे मोगलाचें that I am not getting now. I was thinking of that scripture. 43 no. Anyway, it doesn't matter. Scripture सांगता. त्या ताणेल्ल्या भुंयचेर हांव उदक ओतलो. नलवत बरो हत्तोबत्तो. Not sure, I don't think that is the one. So, कितें सांगता ताणेल्ल्या भुंयचेर हांव उदक ओतलो आनी तुज्या संततेचेर म्हज्या आत्म्याक हांव धाडटलो. खंयचें स्क्रिप्चर कोणाक मेळना जाल्यार तें. I will pour 44. Thank you. I will pour water on him who is thirsty. I will pour water upon him that is thirsty and floods upon the dry ground. I will pour my spirit upon thy seed and my blessing upon thy offspring. Hallelujah. Hallelujah. आणि म्हज्या भुरग्यांचे तेंच सांगलें प्रवादन करचें की दारे आनी तें जावचें हांव पळयलें आसा. हालेलुया. आवय बापायक तांची भुरगीं देवान उपयोग करता आसतना पळोवची ती दादोसकाय ताचे इतली व्हडली दादोसकाय ना. देवान तुज्या की वखत्या रितीन तुज्या भुरग्यांक जर देव उपयोग करता ताच्या म्हयने खातीर संवसारांत न्ही ताच्या म्हयने खातीर उपयोग करता जाल्यार ताच्या वरवीं कितलें व्हरताय. दुसरें भाग खंयचें आसा. तुझे ते मार्कासच्या पासावण्या प्रास खंयचेंच वर्ते ना वर्ते खंयचेंच ना. तुझे ते म्हाका आसच्या पासावण्या प्रास तुझे ते म्हज्या भुरग्यांक आसच्या पासावण्या प्रास दुसरें खंयचेंच वर्ते ना. आनी हें जाय जाय. I'm prophesying that upon my spiritual children, upon my real children, this scripture, हें हांव सांगता आसा. That is the declaration. आमकां देव करूंक आशेता. सर देवान उलयल्लें तें आमी करचें जावन आसा. ओके. हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत 13व्या अध्यायान 5 आनी 6 आमी तें पळयता. एक पाठ 5व्या अध्यायाचो 5व्या वचनाचो 11 भाग. लॉर्ड हॅज सेड आनी तेणें कितें सांगलां तें सांगता आय विल नेवर लीव यू नॉर फॉरसेक यू. ही हिमसेल्फ हॅज सेड. आमचे बेजीस ह्या आयच्या मेसेजीक बेजीस तें जावन आसा. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? देवान सांगलां कितें सांगलां. कित्याक हांव तशें म्हणटा 5व्या अध्यायान 11 भाग कितें सांगता. हांव तुका केदींच सांडिचो ना. हांव तुमकां सोंड घालचो ना. हांव तुमकां सांडिचो ना. हें ताचें उतर तें. देखून आमी तें कितें करता. आमी तें आयकल्लें तें आमी नीज जावचें पळयचें जाल्यार आमी कितें म्हणटा. देखून आमी म्हणटा. Therefore we boldly say. आमी तें म्हणटा. तर म्हणूंक कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तशें करूंक. आमी म्हणटा आसतना तशें तें जाता. आमी म्हणटा आसतना भावार्थ येता. आमी म्हणटा आसतना सन्निवेश बदलतात. आमी म्हणटा आसतना देवाचें काम जावचें आमी पळोवंक शकता. देखून therefore we say. देखून आमी म्हणटा. कित्याक देवान सांगलां. तुवें कित्याक सांगचें तें. देवाचें उतर तुका आयिल्लें तें. सगळेक आयिल्लें तें. तुका आयिल्लें तें. तुजें तोंड देव कितें करता म्हणलें तें. कित्याक तूं सांगताय. कित्याक देवान सांगलां तें. देखून तें तूं सांगताय. देव एक पटी तुवें सांगूंक जाय जें Why are you downcast, my soul? कित्याक तूं खंतीस जालाय. कित्याक तूं निराशी जालाय. उठ आयक तें परतून वच त्या उतराक. बरोवन दवर तें. परतून त्या व्हिडिओक वच आनी आयक परत तें उतार. परत आयक.
म्हणजे कडेन म्हाका प्रवादान मेळिल्लें सगळें बरयल्लें आसा म्हणजे कडेन वस्तू आतां उरल्लें बरयल्लें आसा सो दॅट आय रिमेंबर and take it to God. Lord, this is what you promised. तुवें बसायलें आनी तुजें उतर सांगता तुवें बसायलें एक सगळा पडना. जोशुआ तुवें सांगलें जोशुआ विशयान आमी आयकता वाचता सामुएल विशयान आमी आयकता तांणी सांगलें देवाचें उतर एकच संपूर्ण जायनासतना गेलें ना. तांणी दिल्लो प्रवाद एकच धर्मेर पडलो ना व्यर्थ जालो ना. कित्याक देव केदारा उलयता की देव केदारा तुजे विशयान उलयता की तें जाता पूण तुवें सोडून दिवंक जाय जंय तुवें समर्पण करूंक जाय जंय तुवें तें उलोवंक जाय जंय तुवें तें उलयता आसतना तुजें तें भावार्थ सरता. तुजो भावार्थ सडा जाय जाल्यार तुवें तुजे कडेन उलय जाय. त्या दाडा तें डावन कास्ट आसलें अपकास्ट जाता. हालेलुया. तुका तुजें तें हुरूप येता. तुका हुरूप येता. तुजो भावार्थ तें जीव जाता. सरसपणान म्हाका आपयला. सरसपणाचो आत्मा म्हजेर आसा. सरसपणान म्हाका मागला. सरसपणान म्हाका धाडला. सरसपण म्हज्या विशयात उलयला. आनी कितें जावच्या पयलेंच तें तूं सांगता आसतना थंयसर काम जाता. 1 Thessalonians 2:13 सो डिक्लेअर करता आसतना भावार्थ नासतना डिक्लेअर करूंक जायना. 1 Thessalonians 2:13 सांगता for this reason we also thank God without ceasing because when you received the word of God which you heard from us you welcomed it not as the word of men but as it is in truth the word of God which also effectively works in you who believe. कोणाक ते काम करता? पत्तेलांत ते काम करता. पत्तेलांत ते काम करता. पत्तेलांत ते काय जायना. पत्तेलांत ते जायना. पत्तेलांतय ते बळान ते काम करता. ओके कोंकणीन ट्रान्सलेशन तितलें सारक्या रितीन ते जावना. ते लास्टाचे पार्ट सांगता which also effectively works in you who believe. ते सारक्या रितीन बळिश्ट रितीन बळान ते काम करचे कोणातय ते उतर ते भावार्थ सांगता मिक्स केला भावार्थान ते धरला. तर कितें आमी करी जाय आमचे थंय देवान ते उलयल्लें उतर मिस जावचे खातीर एक आमी उलयत ते रावो जाय सांगत ते रावो जाय. पूण तें सांगचें गिळी बाय पाटा करन न्ही बगार कशें सांगाचें भावार्थान सांगाचें पातयेवंक सांगाचें. कोणाचेर पातयेली? बसायल्ल्याचेर पातयेली. सत्तेवंत ते पातयेली. ते करूंक सकतेल्या ते पातयेली. म्हजें हांव जायना तरी तो म्हजें थंय काम केल्लें भावार्थाचेर दवरलें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हजें थंय तो काम करता. नॉट बाय मायंड नॉट बाय पावर बट बाय माय स्पिरीट सेज द लॉर्ड. तें उतर आमकां न्यू लायफाक ह्या वर्सांत देवान दिलो. सक्तेन न्ही बळान न्ही ताका आमी कुडसून अशें ज्ञानान न्ही आमच्याच प्लॅनिंगान न्ही पूण पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या बळान पवित्र आत्म्याच्या चलोवण्यान पत्तेल्या ते बळान काम करता. देखून ते उतार म्हज्या खाळसांत हांवें जगोवन दवरचें. ताका अवकाश कर दिवचें. जोशुआ 1:8 परतून उडासाक हाडूं तुजें उतार सोम्या आमी सांगया तुजें उतार सोम्या म्हज्या खाळसांत हांव दवरतां. म्हज्या वंटार तें दवरता. म्हज्या जिबेर हांव दवरतां. हांव तें उलयतां. हांव तें ध्यान करतां आनी तातूंत सांगिल्लें बरें करूंक हांव प्रयत्न करतां आनी करतां सोम्या तुज्या कृपेन हांव करतां. म्हाका परत उडास करता. पडले जाल्यार परतून उठोन परतून हांव करतां. तें आमी सांगया आज सोम्या कडेन. त्या दाडा सक्सेस येता. देवाक आमची सक्सेस आमकां जाय. देवाक मेस्वांची तसली सक्सेस आमकां जाय. देवाची मेस्वांची तसली सक्सेस आमच्या भुरग्यांक जाय. सो देखून देवा कडेन आमी सांगया सोम्या तुका अवकाश कर दिता. हांव डेलिबरेटली आय चूज हांव अवकाश कर दिता तुका सभेंत म्हज्या जिवितांत घरांत तर एक फावटी सोम्या तुका अवकाश कर दिता. तुका चलोवंक काम करूंक धार्मीक म्हणत ती खतर आसा न्ही आमचे हुमटून तूं काड त्यो रिती रिवाजी कसलो तुका त्यो धार्मीक म्हणत ते आमी सांगा जाय. आमी प्रयत्न करी जाय. आयतार दिसाक येताच न्ही आमी म्हणचें आमी तशें करना येयलें हांव तशें करूंक न्ही देवान. ते रिवाज जाल्यात रिवाज नाका म्हण जाल्या रिवाज वेदी नाका. पयलें केल्लें आनी म्हणलें
ते करतले. आम्ही ते म्हणून गेले. देव सांगता कसं लावून घालते धार्मिक रितीन करचे. आत्म्याचो जीव असले आमकां जायचे. आत्म्याचो जीव असले आमकां उलोवंक जायचे. आत्म्याचो जीव असले आमचे मागणे जायचे. हर एक काम आमकां. आम्ही म्हणून की सोम्याक सोमी पळयता म्हाका दादोस काय करूंक नाही, म्हाका संतोष दिवंक नाही. सोम्याक आम्ही रेस्पॉन्ड करता आसतना बदलता. हांगासर ह्या सभेक बदलता. ही सभा असले कधी उरणा वाडावळ येता. सोमी करता काम. आम्ही समर्पण दित आसतना कधी एकलो आशेत आसतना बसून पळय नासतना फकत उलोवचें मात्र जायनातले ते दाडा. सोम्याक समर्पण दित आसतना आमी करता आसतना आशेत आसतना मागणे करतना सॅक्रिफायस करतना सोमी दादले कडेन वेता आसतना ते दाडा काम जाता. Zephaniah 3:17 आमकां आसा तें Lord your God is in your midst, the mighty one will save. सैन्यांचो झुजारी तो तुझ्या मदेगात आसा. तो सांगता आमच्या मदेगात तो आसा. आमच्या मदेगात तो आसा. आमी आदल्या आयतारा दीस उडासा काडले जेनेसीस 1 पळयता तो भोंवते आसलो. थंयसर भोंवते आसलो. देवाचें उतर आयलें तक्षण आनी ताका तें उतर आयलें तक्षण तो तें एक्टिवेट करूंक तो राखून आसलो. सैन्यांचो झुजारी आमच्या सांगाता तो आसा. आमच्या मदेगात आसा. आमी सांगाता मेळटा आसतना आनी तो तयार आसा आमचे रेस्पॉन्स पळोवंक. तुका पळोवंक आमकां जाय. चड आनी चड पळोवंक आमकां जाय. आमच्या दोळ्यांत उक्ते कर. आमची पुरासन काण कर. आमचें मन दुसरे कडेन वेचेन तूं फाटीं हाड. आमकां जागवय आनी वी आर इंटेन्शनल. वी वॉन्ट टू सी यू वर्क. तशें आमी सांगूंक जाय देवाक परत आमचें चिन्ह दुसरे कडेन येतना फाटीं तांकां हाडून समया तुजे वयर रावप. तुजें तावन आयकोवचें तें. तूं कितें सांगता तें आयक. तें आयकोवंक आमकां साध्य कर. स्पीक टू अस मोर. तो तुका बचाव करतलो. He will save. He will rejoice over you with gladness. संतोषान तुजे थंय तो उल्हासतलो. कोण तो सोमी. He will rejoice over you with singing. He will quiet you with his love. ताच्या मोगान तुका मौन करतलो. तुझ्याकडे सांगायचं आम्ही टेन्शनर असतो. सांगायचं आराधनाच्या वेळाच्या घरात वगैरे असतना देवा तुझ्या मोखान म्हाका मौन कर. म्हाका मौन कर. हांव तुज्या मुखार पळोवंक आशेता. तुजो सांगात बघूंक आशेता पवित्र. तुजे बरोबर तो इश्ट दुसरो ना. तुजी इश्टागत म्हाका जाय. आय एम फिलिंग लोनली. आय वॉन्ट यू एट दीस मोमेंट. आमी सांगया त्या वेळाचेर 100 त्या वेळाचेर आमी सांगया ताका तुजे बरोबर तो इश्ट दुसरो ना. बुजोवणार तूं, बोल दिनार तूं, बॉल दिनार तूं, मजत दिनार तूं. म्हाका जाय तूं ह्या वेळाचेर. सांगया ताका. आयताराच्या दिसा मात्र न्ही स्वागत करचें. ताका स्वागत करया. ताका स्वागत केल्ले कडेन तो येता. खंयच्या सिच्युएशनांत आनी तो बदलता तें सिच्युएशन. सुखणांतली जर तुजी जर सुकता जाल्यार ताका आपय सुखणांतल्या जरी आपय सुखणांतले जरी म्हाका तूं जाय. तुवें वळोवंक जाय परत म्हजें थांव. आनी हेच खातीर आमी करूंक जाय. उडासाक आमी दवरूंक जाय. हेच कंटिन्यूइंग. वॉट शॅल वी डू to see these things what we have heard, the prophecy, the word that comes. आमकां येवचें तें उतर. आमकां दिलें तें दर्शन, आमकां दिलें तें prophecy, तें न्हीज जावंक आमी कितें करूं जाय? There is one other aspect. Fight the good fight of faith with the prophecies that have gone over you. San Paulo Timothy बरोवन सांगता. 1 Timothy 1:18 म्हणून चिंता. Just check. 1 Timothy 1:18. 1 Timothy 1:18. Okay. This charge I commit unto thee, son Timothy, according to the prophecies which went over thee, that thou
by them might wage a good warfare. तुझे झुजू तू तुझे वयर गिरिल्ल्या प्रवादना मुखांतर तू झुजते राव. तुवें झुजा जाय. कित्याक झुजा जाय? कित्याक म्हळ्यार देव आशेता ताणें सांगलें जावंक. आमी पयलें पळयलें तुवें जाय जाय, तुवें आशा जाय, तुवें मागा जाय, तुवें इंटेंशनां जाय जाय, तुवें ताका सांगा जाय. पूण तशें करता आसतना थंयसर एकलो आडखळारसो आसा. मेन कोण? There's somebody who is watching all the things that you are doing. तुझे मागणें, तुका देवान दिल्लें उतर, तुझे रेस्पॉन्स, तुवें ताका सांगलें, तुका दिल्ली प्रॉफेसी पळोवचो आनी एकलो आसा. तें सत्संग ताका नाका. कोण तो? सैतान. कितें सांगता पेद्रू सगळ्याक बरोवन सांगता, तुजो एडवर्सरी द डेव्हल तो कशें गुंता. तुजो दुश्मन तो गरज घालच्या शिवां बरी पारोत करनासा, राखून आसा, तो वॉच करनासा तुका. केदळा वॉच करचो जागी म्हण, केदळा वो तसल्या स्थितीर आसा हाका वचून ग्राशियेर दी म्हण. केदळा ह्या प्रॉफेसीचेर ताका पात्येरी वचोन दी, वचन वेचे बरी, सोडून वेचे बरी करयत गी म्हण सांगून. सो देखून तुवें त्या प्रॉफेसी धर्म घेवन दुस्मना वयर तुवें झुजोंक आसा, मागण्यांत तुवें झुजोंक आसा. देवा मुखार वचून देवा कडेन सांगून, देवा तुवें सांगलें, म्हज्या विशयान सांगलें, म्हज्या भुरग्यां विशयान सांगलें, म्हज्या सेवे विशयान सांगलें, म्हज्या सभे विशयान सांगलें, आमच्या दर्शना विशयान तुवें सांगलें, आमकां प्रवादान दिवंक सांगलें, आमच्या मदें सेवकाक हाडून तुवें सांगलें. कितें सर जाता म्हूण सांगून तुवें काम करी जाय. तुवें फायट द गूड फायट ऑफ फेथ. तशें करता आसतना तुवें उडास करूंक जाय. तें फायट कित्याक म्हळ्यार तुजी कूड आसता मस्तपणी. तुजी कूड तुवें सांगलें, तुज्या आत्म्याचे त्या काळजाची ती आशा पळयतना उलयत आसतना ती कितें आसा की ती ताका काळजांत ती तयार ना, मस्तपटी ती उपराडटा. तशें करता आसतना तुवें उडास करूंक जाय. आयकल्लें उतर आपापील सुद्दें नीज जायना. देखून तुवें तुजें कॉन्सक्रेशन, तुजें मागणें, तुवें सगळ्या थंय रावचें तें उतरांनी रावचें तें. देर इज समथींग, देर इज अ प्रायस. कॉन्सक्रेशन, प्रेयर. राइट एसोसिएशन ऑलरेडी हांवें सांगलें. सबार मेसेज आमकां आयकोंक मेळटा, डेस्टिनी हेल्पर्स म्हूण सांगून. तुका तुजें तें शेवट पावच्याक कुमक करच्याक देवान दवरलें आसा थोडे फावटी. तूं अचानक ताका मेळटाय थोडे फावटी सभेंत आसात ते, तुजो पास्टर जावे थोडे फावटी. मोस्टली ह्या खातीर एकलो कोणी देवाचो सेवक तुज्या डेस्टिनीक तो हेल्प करता आसा. तुका शेवटाक पावोंक तो मसत करनासा. तसलें सांगाता बसो, तसलें सांगाता मागणें कर, तसलें सांगाता शेअर कर. हर एकल्या कडेन शेअर करूंक वचनाका, पूण मागणें कर. देर इज अ सबमिशन, कॉन्सक्रेशन, प्रेयर, पेईंग द प्राइस. राइट एसोसिएशन, कन्फेशन एंड डिक्लेअरिंग ऑफ फेथ. ह्या सगळें आमी करते आसाचे. आमचें काळीज तें फोळवून माती जावन आमी सदांच तें राखून व्हरा जाय. हांगा तर आतां हांव धांवोंक सुरू करता. मातेवाच्या वांजेलांत आमकां कळीत आसा, मातेवाच्या न्हय मार्काच्या वांजेलांत 4थ्या अध्यायांत ती वंप्याची ओपार ती आमकां उडास आसा सभेंत. थंयसर सांगलां कसली मातयेंत त्या उतरांत कितेंच तातूंत कितें ना उणेपण ना. एकच लेखाचें उतर. थोड्यांच्या जिवितांत, थोड्या काळजांनी, थोड्या मातयेंत तें कशें, थोडे 30%, थोडे 60%, थोडे 100% न्हय, फोल्ड 100 वांट्यान तितलें देव दिता. पूण थोडे कडेन 3 जागे आमी पळयता, 4 जागे, दुसरे 3 जागे पळयता हांव थंयसर कांयच जायना. एक जागो मात तर 25% म्हणजे आमी सगळ्यांक जस्ट चिंतच्या खातीर आमी चिंत्या वयर घेवन 25% जाग्यार मात्र ती माती ती फळवूक जावं मेळटा देवाक
म्हाका तूं तांतू आसा कर म्हणून आमचे मागणें जावन देवा फळवंत जावचे तसले मातयेचें तसलें काळीज म्हजें जावं दी म्हज्या जिवितांत हांव तसलें जावं दी म्हज्या जिवितांत तुजें तें काम जावं दी म्हज्या जिवितांत हांव वाडोव दी म्हज्या जिवितांत हांव हिलींग येवं दी म्हज्या जिवितांत हांव आशिर्वादाचें उतरां येवं दी फातराची माती जावंक सोडूंक नजो Proverbs 4:23 अशें सांगता तुजें काळीज तूं राखून दवर डिलिजंटली सत्रायेन सांबाळ तुज्या काळजाक कित्याक तातूंत हांव इश्यूज ऑफ लायफ जिविताचे संगती जिविताक सरीज कारण जावच्यो संगती इश्यूज ऑफ लायफ ते वाड तातूंत आसा थंय ते वळटात देखून तूं सांबाळ तुवें सांबाळूंक जाय यू हॅव टू गार्ड कीप दाय हार्ट विथ ऑल डिलिजन्स फॉर आउट ऑफ इट फ्लो द इश्यूज ऑफ लायफ ती थंय येतात देखून तुज्या काळीज तूं सांबाळ एक गर्भस्थ स्त्री त्या गर्भांत आशिल्ल्या भुरग्याक कितले जागृत काय सांबाळटा म्हाका कळीत आसा वसतना गर्भस्थ जावन भुरग्याक बाळान जाल्ली हांगासर आसात त्या कुटुंबांतली आसात पळयिल्ली आसात एटलिस्ट कितली जागृत काय हे कशें सांबाळ करचें खंयसरपणी थोड्यांक मिसकॅरेज जावचें आसा ती त्या व्हडव्हड्या दुखांत ती येतात ते जायनातले बरी अत्मीक संगतीनी तशेंच आमी जागृतकायेन सांबाळचें जाल्यार आमकां दिल्लें तें मोलादीक उतर मोलादीक प्रवादान मोलादीक आपोवणें मोलादीक ते अभिशेक देवान दिल्लो तो आमचेर तो दवरलो आमचेर तो ताची पात्येनी आसा आमचें तें आपोवणें आसा मोगान ताणें दिल्लें तुका पातयेवन ताणें दिल्लें कित्याक तुजें अस्कत कांय जाणा आसून तो तुका आपयता कित्याक ना तूं ताका धर्म घेवन त्या बसावण्याक धर्म घेवन पवित्र आत्म्याच्या कृपेन पवित्र आत्म्याच्या त्या बोलान तूं तें करताय म्हणटा ताची पात्येनी तुजेर आसा कसो तो पात्येन आसा की तशें तो पात्येनी दवरता तुका आपयत आसतना तुका तें आपोवणें दिता आसतना तुका अभिशेक दिता आसतना तुका तें प्रवादान दिता आसतना मोगान तो दिता तुका बरें आशेन तो दिता तुका तें तिदवणी हाडटा आसतना तुका बरें आशेन तो दिता तुवें पडोवंक नजो सोलोवंक नजो म्हण सांगून सो देखून ते मिसकॅरेज जायनातले बरी त्या उतराचे तुवें सांबाळूंक आसा तुजें काळीज सांबाळूंक आसा देखून ताका काम करूंक ताणें सोडूंक नसो आमच्या उतरा वरवीं भावार्थाच्या उतरा वरवीं खंय एक बदलता ह्याच घडये पुरा जाता आसतना पुरो म्हूण भोगता आसतना भावार्थाच्या उतरांनी मिराकल्स टेक प्लेस especially at the time when you want to give up तुज्या जिवितांत केदाळा तुका भोगता हें जायना म्हज्यान आनी जायना म्हणटा आसतना त्या दाळा तो एक वेळ जावन आसा तुजो भावार्थ जागोवचो तुजो भावार्थान त्या उतराक दर्शो आनी तुवें मागण्यांत रावचो ते प्रसूत जावचो तो वेळ जावन आसा हालेलुया हांव ते वियोलाच्या त्या आंगाचे भरिणे थंय आमी सगळी फॅमिली वी कूड स्टे वेन शी वॉज गिवींग बर्थ मी पळयलें आमी ते आमचे काळीज शिंदरले बरी जालें दुखान देवली ताणें रडटा आसतना ताणें ते दूख सोंसता आसतना करता आसतना हर एक पळयलें एका घडये त्या बर्थींग सेंटराक हेच्या पयलें ताणें ताच्या मिडवायफाक सांगलें इंडियाच्या बरी न्ही इल्लेसो डिफरन्स आसा त्या विशयान सांगूंक वचना हांव पूण थंयसर ताणें फोन करून सांगलें म्हाका जायना आय नीड टू गो टू द हॉस्पिटल एंड गेट एन इंजेक्शन म्हाका एक इंजेक्शन जायचें थंयसर गेल्ले तक्षण मिडवायफान ताका उडास केलो डू यू रिमेंबर वॉट यू वॉन्टेड त्या कस्ताच्या वेळाचेर तिणें तिचे कडेन विचारलें दॅट इज वॉट आय वॉन्ट टू से नाव
डू यू नो वॉट यू वॉन्टेड? तुका कितें जाय तें म्हणून आसा सागी. तुका कितें जाय म्हणलें तुवें म्हजे कडेन तें म्हणून आसा सागी. आनी ऑफकोर्स देवाच्या मजतीन ताका तें नॉर्मल डिलिव्हरी म्हणजे मातसो सोंसूंक जाय पडलें तरी नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक पडलें. कित्याक हांवें सांगचें की म्हळ्यार आमकां देव आज आमच्या वांगडा आसा करता. डू यू नो वॉट यू वॉन्टेड? डू यू नो वॉट यू प्रेड? डू यू नो वॉट प्रेयर यू मेड? तुजी आशा कितें आसली तुवें म्हाका सांगली. हांव ती ध्यान काडटा. पूण राखून राव. डोंट गिव अप. डोंट गिव अप. थोड्या वेळाचेर तें मस्त कश्टांचें जातलें. सोडसोड्या म्हण जातलें. सगळ्यां सोडून गेल्लें बरी जातलें. कोणी म्हजे सांगता ना म्हणलें बरें भोगतलें. तें जालां त्या वेळाचेर हांव आसा म्हज्या बुदाक, म्हज्या पुताक, म्हज्या तुवें, म्हज्या भुरग्याक. तें जालां घट्ट राव. कित्याक हांव तुजो देव. हांवें सांगलेलें खंयचेंच तें पडून वचोंक हांव सोडिचो ना. तुजें तें करता म्हणसर हांव तें सोडिचो ना म्हणटा स्वामी देव. देखून आमी उबे रावया की ताका सांगया की सोम्या हांव पात येता. सोम्या हांव म्हणटलो ताका एक बसावणी करया की हांव म्हणटलो, हांव धन रावतलो, हांव तें डिक्लेअर करतलो, हांव मागणें करतलो. डोंट फॉरगेट टू प्रे. मागणें करनासतना जायना. मागणें करनासतना जायना. नथिंग हॅपन्स विदाउट प्रेयर. तुझ्या मागणा बरें फळ. कितें प्रॉफेसी की इट इज लायक द साउंड ऑफ द अबंडन्स ऑफ रेन that Elijah heard. एलियान तो आवाज आयकलो पावसाचो, व्हड पावसाचो. तो म्हणटा व्हड पावसाचो आवाज हांवें आयकलो. तुजें प्रवादान तुका देवान उलयल्लें तें पावसाचो आवाज जावन आसा. पूण ताणें वचून मागणें करता म्हण आसा तें ल्हानशें आतांच्या त्या मुठी इतलें मनशाच्या मुठी इतलें तें मोड दर्यांत उठता पर्यंत तो मागणें करीत रावलो. तुका आनी म्हाका देव आपयता मागणें करूंक, कन्फेशन करूंक, डिक्लेअर करूंक, आशेवून रावूंक, काळीज सांबाळूंक, गर्भस्राव जायनातले बरी पळोवंक, मिसकॅरेज जायनातले बरी पळोवंक, दुस्मानान तें एबॉर्ट करनातले बरी करूंक. आनी मागण्यांत रावूंक, सन्निवेश बदलूंक, उतरांनी बदलूंक, बाबड्टान बदलूंक, म्हणत रावूंक, आराधन करूंक आमकां देवान आपयलें. आमी म्हणटा म्हणया नाका. आमच्या काळजांत एक घडी सगळ्या मागणें करया. एक घडी सगळ्या मागणें करया. मे बी प्रे इन टंग्स. ओ रबा कसा कथा बरा कथे रे सदबा करा. Holy Spirit, it is your time now. Rakata bara kate रे सदे बेला कतरा बसंदरा बला कते. किरिया रा बसंदरा बला कते रे बेजरा. सब सगळा मागणी करया ताका ही गडी जावन आसा. देवाचे उतार घेवचे आनी सांगचे हांव आसा सोम्या, हांव समर्पीत आसा सोम्या, हांव तुका फाटी सरना सोम्या, हांव म्हजो हात घाला, हांवें नांगराक हात घाला पूण फाटी सरना. तूं कितें करूंक आशेता तें करता म्हणसर हांव तुजे सांगता रावता सोम्या. तुजे बसावणें तें म्हाका ताका सांगे रबा कातारा सिकिंद रबा कातारा बा कसुकले रंद कोरबा सदरा बला कतेरे बेसेरे बला कतेरे कोरला बसदरा पवित्र तुमचं काम कर. तुवें दिल्ले उतार ते पळवून जायशें तूं कर सोम्या. कितें येदोळ उलयलाय तें आमी घेता, आतां उलयलें तें आमी घेता. आनी कितें तूं आमकां सांगता आसा की तें आमी धरून रावता. आमी बसावणी दिता तुका तुजे सांगता रावूंक. आमी सांगतले हांव आमच्या आत्म्याक कित्याक तूं खतिश्ट जालाय, कित्याक तूं तत्सलाय, कित्याक तूं निराशी जालाय. उठ उबे राव. तुका एक आपोवणें आसा. देव तुजे सांगता आसा. देवान तुका मागला. देव सांगलें तें करता म्हूण सांगून आमी म्हणटले हांव
आम्ही म्हणतेल्या एकमेकाक सांगतेल्या एकमेकाक मागण्यात उभारतेल्या आम्ही सोम्या या सभे खातीर सभेक एक वर्ते आपोवणे आसा म्हणून आम्ही पात येता सोम्या वर्ते आपोवणे आसा म्हणून आम्ही पात येता तुझी महिमा या सभेचेर आसा म्हणून आम्ही पात येता तुवें आपयलाय म्हणलें आम्ही पात येता मंगळूर शहराचेर एक व्हड प्रभाव पडटलो म्हणून आम्ही पात येता सोम्या तुझी नयंगतान वळटली म्हणून आम्ही पात येता अजापान जातले म्हणून आम्ही पात येता जर हिलिंग्स जातले म्हणून आम्ही पात येता कोणा खातीर आम्ही मागता की तांच्या जिवितांत वर्ते काम तू कर सोम्या कोणाक प्रवादान दिलाय की तांच्या जिवितांत वर्ते काम तू कर तू तो गुण करसो देव म्हणले तू तो महिमेवान देव म्हणले तू एल शडाय देव म्हणले तू तो पदवेदार देव म्हणले सत्यवान देव म्हणले पर्वत तुझे मुखार कोसळून पडतात ते आम्ही पात येता तू तो देव तू तो देव म्हजो देव म्हजो हात धरसो देव म्हजो हात धरून मुखार वचसो देव तू म्हज्या सांगात आसचो देव तुवें बसयलें ते करचो देव ते करता म्हणसर म्हजो हात सोडिनातलो देव कवरंट कीपिंग गॉड तू तो सोल्ल्यासो देव तू म्हजो जावन आसाय सोम्या हालेलुया थँक यू लॉर्ड कितें हांव पाशार जाला ते म्हाका धन दवरचें ना कितें खंयच्यान हांव पाशार जाला ते म्हाका धन दवरूंक शकचें ना कित्याक म्हाका आपयल्लो देव तो वर्तो जावन आसा म्हज्या जिवितांत देवा तू ते परिपूर्ण करचो देव तू जावन आसाय तुका आम्ही समर्पण दिता आमकां हर एकल्याक सोम्या तुझे बसावणें तें नीज जाता कित्याक तूं विश्वासी देव जावन आसाय तुजे दवरपो आमचो बरो वसो हालेलुया तुज्या उतरा खातीर तुका अर्घ दिता सोम्या आमकां समर्पण दिता सबाज हांव तुका समर्पण दिता तुजी खुशी आमचे दीत जावं तुजें घर तुझे पिडार तुझे खुशी तुका काळीजांनी जिवितांत तुका समर्पण दिता सोम्या ओ जावं ते तुका एक जिवें बलिदान सोम्या आमची सभा जावं दी तुका एक जिवें बलिदान आमची सभा जावं दी ते आर्क वरच्या त्या याजकां बरी सोम्या आमच्या आराधन तुका जावं दी ते याजकांनी आर्क वरल्या ते याजकां बरी जॉर्दनाचे तांचे पाय थंड आसतना थंयसर अद्भुतांचो असर जावचे बरी जावं दी आमची सभा सोम्या आमच्या आराधन तशें जावं दी आमच्या मागणें तशें जावं दी सोम्या त्या खातीर तुका आमी समर्पण दिता आमी उलयतले आमी सांगतले आम्ही ते परगट उसारणी करतले आम्ही मागण्यान तुझ्या मुखार येतले तुका समर्पण दिता ह्या खातीर तुका जावं दी महिमा मागणें करता म्हणजे जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन आमच्या सगळे जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या सगळींच्या देवा पासून मोग पवित्रत्वेचो एक कोण अन्य आमच्या संगत आज आणि सदाकाल ती आसूं दी आमेन प्रेज द लॉर्ड